हाय मोगा चेष्टार आम्हा तो कोस्ता कशें आहा तुमी आमी आहा बरी सगळीं देव बरें करूं तुमी आमचे व्हिडिओ पळयता म्हणून तर गेल्या त्या व्हिडिओक हांवें एंड करूंक ना तुमकां सांगलेलें हांवें की कितें जालां पळय पूण तुमकां सांगलें हांवें ओके ती एक्सिडेंटाची खबर तीच ती ओके आनी आतां आमी वयता एका हेजे स्टोराचे हें आहा ओपनिंग आहा तर तेणी आमकां इन्विटेशन दिलां यो म्हणून सांगलां ते मॅनेजर म्हाजे बायलेचे फ्रेंड वेरोनिकाचे तर विंग स्टॉप म्हणून तेजें नांव थिंगा KFC भाशेन तें तर थिंगा वयता आतां आमी दाखयताय तुमकां ओके चल तर मेळया तर आमी आतांच भायर सरले वचपाक आतां वयता गाडयेन आनी आमच्या फ्रेंडा बराबर दाखयता तुमकां फ्रेंड कोण तो तुमी पयला तेका पळय मिस्टर क्रूज वाज आनी आमच्या पोसला फाटल्यान पळय आनी तुमकां दाखयता आतां वयता पयलो थिंगा पळयता खंय कितें पळय तें तांचें इनॉग्रेशन जालें वो ना पळय तें आनी मेवता तुमकां ओके आयचो क्लायमेट मातसो पावस पडपाचो आहा दिसता म्हाका तेका पळय वयर सारकें कांय जालां केन्ना कितें जाय सांग मातशें वत आहा सकाळीं मोबोट आहली आतां मातशें वत येयलें 5:30 जालें आतां सांजची आनी आतां म्हाका दिसता तो पावस येतलो कामाक वयता आसतना हिंगा देंवता हांव हिंगा म्हणटा बेनेट रोड आनी ह्या रोडान हांव चलोन येता 20 मिनटां लागता म्हाका वचपाक आयज आमचो क्रूज बाब येयला तर चलोन वचपाची गरज ना तेणें बटन मारलो तो तेका लागून रावचें पडलें आमकां आमी पावले आतां हॉलिडे इना कडेन हें हॉलिडे इन हॉटेल रेडिंगान आनी हिंगा येता हांव कुसकुस व्हरपाक लिडलान म्हाका दिसता पावस बरो पडपाचो आहा रे बाबा कांय जाता वयर सर्कल मारला आमी नाल्यार कितें हे ट्रॅफिकाक लागून आमकां घुसतले आहले तें बरें केलें आमी भायल्यान येवन ट्रॅफीक बरें भितर लोक भरपूर आहा कितें रे लायनी रावची पडटली दिसता भितर वचप पावले आमी हिंगा म्हणटा रेडिंग गेट ओके हिंगा KFC आहा आनी KFCच्या कुशीक तेणी तेच विंग स्टॉप घातला बरें आहा तेंचें जातलें कित्याक कुशीक मागीर हांव काम करता दाखयता तुमकां हांवूय काम करता तो आयज ऑफ कित्याक हांव विकेंड्स काम करिना विकेंड कोणानी दुसरो कोण काम करता थिंगा ओके मेवता तुमकां गाडी पार्क करता आनी मेवता हे पळय पावले आमी आतां त्या स्टोरा कडेन विंग स्टॉपा कडेन आनी भितर वयता आतां आनी आमच्या पळय फुडल्यान जाता बाबा लायन आहा मरे भितर आं खावपाक मेवता दिसता भितर आमी पार्सल घेवन वचपाचें दिसता लायन पळय थिंगाय आहा केदी आहा पळय आमी भितर केन्ना पावतली खबर ना मागीर मेवता तुमकां हे पळय हे ते आमचे VIP पास दिला ते आमकां सगळ्या लायनीक रावले पळय आमी आमचे टायम पावलो आतां भितर वचपाचो पळय भोव मारताले हिंगा तुमकां दाखोवपाकूच टायम मेळोंक ना ही बसल्याली थिंगा हेजे कुशीक KFC आहा हे पळय बरें आहा तांचें गिरायक जातलें हांकां कितें खबर ना पूण पयले फावट येयले हांगा थिंगा भितर वयता आमी आतां पळयता कितें आहा तें थँक्यू हाय वेलकम थँक्यू एक्टिव्ह तेंचे आनी आतां पळयता आमी कितें ऑर्डर करता ती आनी मागीर तुमकांय सांगता ओके चल तर सोदता आमचें कितें घेवपाचें पळय तें जायतोच लोक आहा जायतो लोक बोल्ला लोक म्हणजे भुरगे चडशे
आनी आमी रावले आमचे आतां टर्न केन्ना येतलो पळय तो ऑर्डर दिता आमी कितें जाय पळय तें हाय हाय ती पळय आमची वेरोनिकाची फ्रेंड आहा आनी सांगता तें तांकां Okay, आमचे ड्रिंक्स अँड दिस इज दी ऑर्डर नंबर 3 आणि त्याची रिसिप्ट. सो आम्ही टेक अवे केला. सो आमी रावता ऑर्डरीक केन्ना येता पळोवया. आनी पळय पात्रांव भोवला आमचो लायक ह्यूज क्रावड आहा जाय थंय आयकूं येना काय. Yeah, welcome. Yeah, manager. Yeah, manager हिंगाचे आनी येवचे तुमी हिंगा कित्याक हिंगा बसपाक बरी प्लेस आहा. Yeah, sitting is really good. People are good. Hinga is really good. Yeah, you all people can come here, enjoy. The food is really good and fresh. Yeah. Okay. Thank you, Inga. Thank you. I'll see you soon. Yeah. बाय. येयले आमी पळय घेवन सॉफ्ट ड्रिंक आनी पार्सल ते पळयला तुमी घेला ते आमी हांवूंक आनी बसोंक ना थिंगा समथींग टेक अवे करया म्हटलें आनी घेवन येयलो आनी कुरूज आमचो भायर बसलेलो तर होय लोक भरपूर मरे भितर कुरूज ताका लागून थोडो जालो ना रे वय वय म्हणजे कितें 8 पासून आहा ती आयज लोक कितें करता थोडे आहा ती पार्सल घेवन वयता थोडी आहा ती हांवूंक बसता थिंगा हय आहा आमचे पळय हाटल्यान आहा घेवन आनी हिंगाकूय मेवले आमी खुशी जाले ते आमी येयल्या म्हणून आनी तर खुशी जाली आमी येयल्या म्हणून पळोवन पळय बाबा हिंगा येता जिमान हे नेव घातला जेडी जिम म्हणून नेव आनी आतां आमी येयल्या फूड वेअर हावस थिंगा येयल्यात कित्याक थोडे शॉपिंग कित्याक गेल्या क्रूज कित्याक गेले आमी तांती आमी थिंगा सारकी हय तांतयां सोय हिंगा तांतयां व्हरोंक येयल्या आनी दूद हे पळय हिंगा एका पियाक एकतात एका पियाक एक तांती गाडी खंय बरी रे पार्क्यो क्रूज आतां म्हणटा आपूण शॉपिंग करतात आवय म्हाज्या बायलेन गेला बरेंच व्हडलें बास्केट हय आतां शॉपिंग आतां धुंवर बरेंच घे कितें बरें ब्रेड कितें घेवया रे तें रे होलें कितें हाल्यांक हें कितें काय दाखयता आमी शॉपिंग आनी मागीर तुमकां दाखयता कितें घेतलां तें आमी ओके चल आतां आनी दाखयना काय तुमकां मागीर मेळुया हें जालें उपरांत घरा कडेन ओके चल तर कांयक दवरला मरे हें पळय कांय खोटलां हे न्हू बरोच व्हडलो स्टोर हो आतां आमी तांतयां सोदूंक वयता मेन कितें आमचें तांतयां सांगो तुमकां तांतयां काबार ही आहा ती दुसरी ही घेता नाल्यार आनी कितें करूं मिक्स तांतयां ही पळय ही घेवया ही पळय मरे काबार कुरूज तूं सांगता थंयच शॉपिंग करून भायर सरले गोंय शॉपिंग ना जालें गेले तुमकां दाखयलें तिका तांतयां नाहली पूण दुसरी घेतली लार्ज पळय ती मातशी म्हारग पूण ती घेतली 2 पॅकेटां आनी बारीकशें शॉपिंग चड करूंक ना आतां वयता दाखयता तुमकां मागीर घरा कडेन कितें घेतलां तें आतां वयता आमी वयता आतां आमी क्रूज आतां वयता हंसलो आतां आमी वयता हंसलो हय हंसलो वयता आमी आतां हंसलो ना सॉरी बेश्टें म्हणलां आतां घरा ओके चल तर मेवया घरा कडेन हे हाडलां आमी थिंगाच्यान विंग स्टॉपानसान ओके ड्रिंक्स आहा विंग्स मागीर तेंचे कॉर्न बायट्स आनी कितें म्हणटा तें हितून कितें आहलें बाबा तितून व्हडल्या हितून कितें आहलें हें तें बोनलेस स्ट्रिप्स ओके तर आतां दिता पेट तांकां आनी शॉपिंगान कितें हाडला तें दाखयता राव हें पळय हें तर शॉपार गेलो थिंगा तांतयां हाडल्या
ओके आनीक हाडला दाखयता राव आनी ह्यो चॉकलेटी हाडल्या थिंगाच्यान आनी आनीकूय हाडला कितें कितें तें दवरलें भितर दवरलें आतां उगडासूच ना तुमकां दाखोवपाक हाय मोगाच्या इश्टांदो तर आयज कितें आयचो दीस पळयलो तुमी कितें कितें केलां तें तर आमी विंग स्टॉपान गेलेलीं तें पळयलां तुमी मॅनेजराकूय पळयलां तुमी ते चड खुशी जाले आमकां पळोवन कित्याक तेणें आमकां इन्विटेशन दिलेलें ते आयच्या तेंच्या इनॉग्रेशनाक आयजच्यान तेंचो स्टोर स्टार्ट जाला तो विंग स्टॉप स्टार्ट जाला तर खूब खुशी जालें पळोवन आनी तसोच आमी कितें आतां सांगचें म्हळ्यार आमी वचपाचें आहली बासीन तितल्यान म्हाज्या फ्रेंडान क्रुजान फोन केलो आनी म्हळ्यार हांवें मागीर ताका विचारलें मातसो व्हरोन हाडटा काय म्हणून कित्याक बाबा गेला कामाक तर हांव क्रुजाकूय देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू म्हणटा कित्याक तो आहलो म्हणून रोखडोच आमी वचोन येयली ना जाल्यार बासीन आमकां टावनान वयचें पडटलें थिंगाच्यान मागीर आमकां थिंगा वयचें पडटलें कित्याक थिंगा रेडींग गेट म्हणटा ताच्या कुशीकूच हांव काम करता BNQआन ओके तर क्रुजाकूय थँक्यू म्हणटा आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं कितें हाडलां कितें हाडूंक ना तें पळयलां तुमी ओके देव बरें करूं आनी मेळुया मागीर दुसऱ्या व्हिडियोन बाय